आयज आमी उत्सव 2024 हो ऑर्गनायज केल्लो. ह्या भितर बिचोली तालुक्याच्यो तिनूय असेंब्ली कॉन्स्टिट्युन्सी पार्टिसिपेट जाल्ल्यो. त्याच बरोबर आमी नॉर्थ गोवा कलेक्टर हांच्या संयुक्त विद्यमान हो प्रोग्राम आयोजीत केल्लो. तातूंत ही जी रांगोळी आसा ती ऑनरेबल कलेक्टर नॉर्थ हाणें सकाळीं इनॉग्रेशन केल्लें आसा आनी फुडल्या 7 दीस ही रांगोळी पब्लिके खातीर उक्ती आसतली. सगळ्यांनी रांगोळी पळोवन पळोवची अशें हांव अपील करतां. हो उत्सव आसा तो आयोजीत केल्लो की मतदारां भितर जागृती जावची. आयज आमच्या ह्या कार्यक्रमाक एक 500 लोक उपस्थीत आसले आनीक हे फुडल्या 1 म्हयन्या खातीर प्रत्यक्ष मतदारां मदें वचून आनी सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान अवेरनेस करतले आनी सादारणशे 2 लाख वयर लोकां मदें ते अवेरनेस करतले.